तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव मनीषा नायक, हांव सरपंच नेवरा पंचायतीची. आज एक मेजर इशू येयलो तो म्हटल्यार तुमच्या रेल्वे देवराचो ओपोज करपाचो. तुमचो पंचायत बॉडीचो स्टँड कितें आसा? आमचो पंचायत बॉडीचो स्टँड आसा की आमी जेन्ना आमकां कळ्ळें, जेन्ना येयले मिडिया न्यूजार सगळे येयले तेन्ना आमचो ओपोजूच आहलो, कित्याक आमकां नाका म्हणून तो. कित्याक आमची शेतां आसा इतली लागीं आनी ऑलरेडी एक स्टेशन आसा, इतलें लागीं स्टेशन आसतना आमकां आनी दुसऱ्या स्टेशनाची गरज ना. इतलीं शेतां आसा, शेतां करता, शेतां बेश्टी ना ती, लोक करता शेतां आनी गरज ना आमकां त्या रेल्वे स्टेशनाची. आमी सगळे आमची सगळी बॉडी अगेन्स्ट आसा. आयज रेजोल्युशन घेतला तुमी? आमी आतां रेजोल्युशन घेतला. हेच्या फुडें ओपोज करपाचो कितें आसलो प्लॅनिंग? ओपोज करपाक जेन्ना बी आतां MLAन सांगलां कितें खंयूय वचपाक जाय जाल्यार आमी आमची पंचायत बॉडी आमी सगळीं जाणां तेंच्या वांगडा आसतलीं. खंयूय वचपाक जाय, खंय हाय ऑथॉरिटी कोणाक सांगपाक कित्याकूय जाल्यार आमी आसा. सो आतां तुमचो एक काजन हेजो काजनांचो इशू येयलो. सो आतां एक जायतींच वर्सां जालीं, म्हणल्यार म्हाका दिसता आतां म्हाज्या हितून म्हाका मोर दॅन 3 years जालीं. सो तुमी तो काजनाचो इशू आतां कशें सॉल्व करतले? कित्याक आग्रिकल्चर तुमच्या गांवांत पयलें जातालें तें करूंक मेळना. तो उलयला चॅरमॅन, तो उलयला पळय, तेंच्यांनी सांगलेलें शेतकारांकूच घेवनी म्हणून. आतां शेतकारूच घेवन ते करता, तांकां आतां आमी कशें आतां आमी शेतां लायता. आतां सद्या शेतां पिड्ड्यार जाल्या, आमची सुद्दां शेतां पिड्ड्यार जाल्या, खबर आसा आमकां. म्हणजे एक्शन तेंच्यांनी बी घेवंक जाय, सोडूंक जायना उदक. तेंच्यांनी बी समजोवंक जाय बाबा कितलें जाय तितलें लिमीट घेवंक जाय. बेश्टेच चड सोडलें शेतांत पिड्ड्यार जाता तशें करूंक जायना. पूण तेच्या फुडें आतां जर आतां आमी ऑलरेडी लेटर केल्लें मामलेदाराक, आतां आनी फुडें एक्शन तेचे फास्ट आनी चड रिप्लाय घेतले. तुमकां दिसना हेजो पंचायत म्हणून तुमी तांकां सपोर्ट दिवन वो तुमी मातशें हें घेवन इन्स्पेक्शन करून बा कितें आमी करपाक? ऑलरेडी अंडर बायोडायवर्सिटी आमी केल्ले, वचून पळयल्ले सुद्दां. आमचो वॉर्ड मेंबर वचून तेणे वचून पळयल्ले, तलाटी बी वचून पळयले. तेचो आमकां रिपोर्ट अजून पर्यंत मेळना. रिपोर्ट आमकां आमचे दिला, आमच्या तलाटीन दिल्लो आसा. ती कितें पळय तेंचे सुटी आसा न्हू, ते ओपन आसा, तितूनसून उदीक येता म्हणटा तो. आमी एज अ चॅरपर्सन बायोडायवर्सिटीचे आमी एक्शन घेतलेली आसा. आमी रिपोर्ट धाडलेलो आसा तांकां. आतां कितें तुमी अशें घेता न्हू, तें सारकें तुमचें कायदे न्हू. तुमी मातशें तरी कितें कॅर घेवंक जाय. की शेतां लोक रोयता, शेताचे लोक पोटां भरता, तांकां सुद्दां मातशें कितें कळोंक जाय न्हू. ना तुमच्या आतां तलाटीन रिपोर्ट दिला कितलो तेम जालो? तलाटीन आतां 1 म्हयनो जालो आमकां रिपोर्ट दिल्लो आसा. आतां जस्ट तुमी एका म्हयन्या आदींच तेजें हें केल्लें रिस्पॉन्सिबिलिटी? आमी पयलीं केल्ले आसा तांकां. पयलीं आमी थ्रू वर्स जाले, 1 वर्स जालें. आम रावंक नाही तेमच्या लोकांचें आमकां ऑब्जेक्शन येत पासून आमी एज अ पंच मेंबर आमी एक लेटर केली मामलादारान. ऑल्दो कोणू अप्रोच जावंकूय ना आमकां म्हणजे लेटर गोश्ट म्हणून. ऑन आवर ओन वी हॅड एक्चुअली रिटन अ लेटर टू द मामलादार टू टेक एक्शन or come for inspection. Till then we have not received anything from the mamladar, but yet we are like looking forward. We are actually with the people and we are trying to do our best to solve this problem. हे सॉल्व चडशे करून हे सॉल्व जावपूच जाय. कित्याक हे सामकें डेंजर आसा फुडें. कित्याक आतां आमची बिल्डिंगूय आसा, स्कूल्स आसा, ते उदीक येवन येवन ते कॉलेप्सूय जावंक शकता न्हू आतां फ्युचरान. हेजेर जर कांय एक्शन घेयना जाल्यार प्रॉब्लम केन्ना लोकांचो आमकां सपोर्ट जावं. लोकांनी आतां ना हितून तुमकां चॅरमॅन कितें सपोर्ट करना? वो तूं चॅरमॅनाच्यान तुमचें कॉर्डिनेशन जायना सामकें? हो चॅरमॅन आतां निवडलो चॅरमॅनान आतां सगळी पळय दारां बीन हें जाली न्हू, ती सगळी घातल्या चॅरमॅनान. आनी आतां खंयच्योच माणसो म्हणलेलें ना. पूण उदक येता तें खंयच्यान? उदक थोडे जाण उदक भितर घेता. हांवूय मानशेकार. थोडे जाण उदक घेतात आनी तेंच्यान मानशेकूच फोळी मारून दवरतात. सो भायर सोडिना. म्हणजे तुमचेच मानशेकार उदक मुद्दम भितर घेता? मानशेकारूच उदक घेता आनी फोळी मारून दवरता, भायर सोडिना. ना तुमकां आतां खबर आहा कोण मानशेकार घेता पळय तो? सो तुमी आतां फाटीं CMानूच सांगलेलें जो कोण मानशेकार उदक भितर घेता पळय तेजेर एक्शन घेतलें म्हूण. सो तुमी जाणा जाल्यार तुमी कंप्लेन कित्याक करना? आतां चॅरमॅनान तेचे फोटो बीन काडून हाडले. आतां तो फाल्यां एकाचो कंप्लेंट करता. ते कोण कोण पळय फोळी मारता न्हू तेंचेर कंप्लेंट करता फाल्यां. तेणे बी आतां चॅरमॅनान सांगला पळय कोण आतां दिसाचे कोण कांय करिना. रातचे येता केन्ना उदक सोडटा तें कांय कळना म्हणून. ते तेंच्यांनी आतां कितें रातचे सुद्दां मातशें फावट मारपाचें कितें लोकांची. तुमकां खबर आसता खंयच्या मानशांतल्यान उदक भितर घेता पळय ते उदक मानशे तर खावटें पडोंक ना जाल्यार मानशांतल्यान बाय फोर्स मुद्दम घेता न्हू. सो तेजेर तुमी कंप्लेन कित्याक करना? कंप्लेंट ऑलरेडी पयलीं एकदां केल्ली तेंकां. कंप्लेंट केल्ली आमी तेंकां. आतां परत आतां फास्ट एक्शन घेता तेचें. कित्याक इशू चड वाडत वयता, वाडत आसा तें.